नमस्कार. आकाशवाणी पणजी हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचें कामकाज थारोवपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची बसका 21 ऑगस्टाक जावपाची आसा. वास्कोन वर्सुकी जावपी श्री दामोदर सप्तक महोत्सवाक लागून येरादारी पुलिसांनी वेवस्थापन आनी पार्किंगाची व्यापक येवजण आंखल्या. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी शेनवारा मिरामार आनी बिचोलच्या गरजेवंत लोकांक दुचाकी आनी 3 चाकी गाडयांचें वांटप केलें. तांतयां दिवपी मादी कुल्लेक धरचे न्हय, तांकां परतून उदकांत सोडचे, जाका लागून तांची प्रजनन प्रक्रिया पुराय जातली अशें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलां. जाल्यार गोंय विधानशाळेच्या अदमासा प्रमाण आयज आनी फाल्यां उत्तर आनी दक्षिण गोंयान हलक्या प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. आतां पुराय खबरो. गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचें कामकाज थारोवपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची बसका 21 ऑगस्टाक जावपाची आसा. सभापती गणेश गांवकार हांच्या अध्यक्षतेखाला जावपी ह्या बसकेन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे सयत समितीचे हेर वांगडी हाजीर आसतले. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 31 ऑगस्टाक सुरू जावपाचें आसा. जाल्यार राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी अधिवेशनाचें समन्स जारी केलां. 31 ऑगस्ट, 1 सप्टेंबर आनी 2 सप्टेंबर अशे फकत 3 दीस अधिवेशनाचें कामकाज चलतलें. विशय खूब आनी अधिवेशनाचे दीस कमी आसल्यान जायत्या विशयांचेर सविस्तर चर्चा करपा खातीर पुराय वेळ मेळचो ना अशें म्हणीत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी अधिवेशनाची मुजत वाडोवपाची मागणी केल्या. अधिवेशन किमान 15 दिसांचें करचें अशी मागणी करपी पत्र काँग्रेसीन राज्यपालांक धाडलां. हे फाटभुंयेर अधिवेशनाची मुजत आनी कामकाज ह्या विशयांचेर 21 ऑगस्टाक जावपी कामकाज सल्लागार समितीच्या बसकेन चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. कामकाज सल्लागार समितीन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, आमदार विरेश बोरकार, आमदार विजय सरदेसाय आनी आमदार वेंझी विएगस हांचो आस्पाव आसा. तांतयां दिवपी मादी कुल्लेक धरचे न्हय आनी तांकां परतून उदकांत सोडचे, जाका लागून तांची प्रजनन प्रक्रिया पुराय जातली अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या सगळ्या नागरिकांक केलां. तांबडे पोट आसलेल्यो कुल्ल्यो लोकांनी खावच्यो न्हय, जाल्यार तांकां परतून उदकांत सोडून दिवपाक जाय. स्वयंपूर्ण गोंयाचें स्वप्न पुराय करपाचें आवाहन करतना तांच्यांनी सांगलें. आयच्या आयसीआरांतल्या सायंटिस्टा कडेन डिस्कशन्स केल्या उपरांत काही गजाली त्यांनी म्हाज्या लक्षात हाडून दिल्यो. गोंयकारांक कुल्ली खावपाक खूब आवडटा. द मड क्रॅब ही खूब मोठ्या टेस्टीन खाता. पावसाळ्याच्या ह्या सिजनात आमी म्हणटा फाटल्यान रेड कलर आशिल्ली कुल्ली ही बेरीड क्रॅब अशें तिका म्हणटा, म्हणजे ती फिमेल क्रॅब आसा. ती जवळपास एक कुल्ली 10 लाखाच्या पेक्षा चड तांतयां दिता आनी तातूंतल्यान कमीत कमी 2% तरी वाचता आनी आनीक कुल्ल्यो जाता. हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता, इनिशियल स्टेजीचेर वयर दिसता त्या प्रमाणे रेड कलर फाटल्यान पोटार आशिल्ली कुल्ली ही कोणीच खावची न्ही. ती जर मेळ्ळी जाल्यार परत आसा तशी त्याच उदकांत सोडून दिवची. वास्कोन वर्सुकी जावपी श्री दामोदर सप्तक महोत्सव ओना 18 ते 24 ऑगस्ट मेरेन मनयतले. ह्या सप्तक महोत्सवाक लागून गोंय पुलिसांच्या ट्राफिक सेलान भेट दिवपी भक्तांच्या वाहनांची हालचाल सुलभ जावची हे खातीर येरादारी वेवस्थापन आनी पार्किंगाची व्यापक येवजण आंखल्या. हे बद्दल लोकांक म्हायती दितना वास्को येरादारी कक्षाचे पुलीस निरीक्षक एल्विटो रॉड्रिक्स हांणी सांगलें. ऑल्विटो रॉड्रिगीस पीआय ट्रॅफिक सेल वास्को. तुमकां सगल्यांक गोवा पुलीस आनी वास्को ट्रॅफिक पुलिसांच्या नांवान हे वर्साच्या देव दामोदर सप्तकाक तुमकां हांव मोगाळ येवकार दिता. This year's Sapta festival will be celebrated from 18th of August till the 24th of August. To make your journey hassle-free for the festival, we have drawn an elaborate traffic flow plan which is similar to the one that was drawn last year. This year we have made the following parking arrangements for two-wheelers and four-wheelers. First is the FHE ground which is next to Tanya Hotel for four-wheelers and two-wheelers. Second is FL Gomes Road general parking for two-wheelers and four-wheelers. And the third one is Murmuga Municipal Council's open space which is next to Hotel Maharaja. Kindly requested to park your vehicles at the designated parking spot. Kindly remember there are thousands of other devotees who will be coming to pay their respect to the holy deity, and one haphazardly parked vehicle can cause inconvenience to all. Lastly, I would like to appeal to everyone, let us follow the best driving practices on road so that each one of us can reach to our families happily. I wish everyone a happy Sapta. IIT खरगपूरचो पदवीधर संपत नाईक हाणें AI आनी डेटा सायन्साच्या मळार मेळिल्ल्या आपल्या अणभवाचो फायदो घेवन गोंयान कुल्ल्यो पाळपाचो व्यवसाय सुरू केला. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणेच्या आदारान ताणें वर्टिकल रिसर्क्युलेटिंग एक्वाकल्चर सिस्टम तयार केली. हे पद्दतीक लागून पारंपारीक तळ्यांच्या तुलनेन
तितल्याच जाग्या भितर 10 पटींनी चड उत्पादन मेळप शक्य जालां हे बद्दल उलयतना तांणी सांगलें. We are taking crabs from Mangalore, we are taking the water crabs and then we are fattening them in our system. आम्ही किती केला द होल सर्क्युलेटिंग सिस्टम केला. आय लाईक टू कॉल इट द एक्वागार्ड फॉर द क्रॅब्स. म्हणजे ते उदक रिसर्क्युलेट जाता. एक वॉटर रन जर आम्ही केली जाल्यार फॉर 1 to 2 months we don't have to bother about it. So that is why this is a economically sustainable model. या सिस्टमिक ऑपरेशनली प्रॉफिटेबिलिटी फ्रॉम डे वन असता. कारण तू जर क्रॅब घेता within a month you can double that rate. It's very easy to sell in the local market as well as there are vendors who will pick it up for exports as well. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी शेनवारा मिरामार आनी बिचोले हांगच्या गरजेवंत लोकांक दुचाकी आनी 3 चाकी गाड्यांचें वांटप केलें. स्वातंत्र्य दिसाचो एक भाग म्हूण ही कार्यावळ पणजेन आयोजीत केल्ली. हे वेळार उलयतना केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी गरजेवंत आनी पात्र व्यक्तींक मजत करपा खातीर वेगवेगळ्या प्रसंगांचेर अशे उपक्रम हातांत घेतल्यात अशें सांगतना म्हळें. आमची नवी टर्म सुरू जाली तातूंतल्यान खुबश्यो गोश्टी CSR फंडासून किंवा MP-लेड फंड आसूं हातूंतल्यान आमी दिल्यो. खूब म्हाका खुशी भोगता. गोवा मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल जे आसा GMC गेल्या 15 दिसांकच आमी जवळ जवळ 6 कोटीचे आयटम हे तांकां CSR फंडाच्या अंडर दिले. हातूंतल्यान जवळ 16 एम्ब्युलन्सीस आनी 3 तांकां मेडिसीन किंवा अदर आयटम्स ट्रान्सपोर्ट करपाचे वेगवेगळ्या गोंयच्या भागांत अशें जवळ जवळ 3 व्हेकल एकूण टोटल व्हेकल आमी 6 कोटीचे हातूंतल्यान 19 व्हेकल. भायल्या देशांनी वचपी गोंयकार नागरिकांक वैयक्तीक वेवसायीक आनी शैक्षणीक दस्तावेजांचेर केंद्रीय परराष्ट्र वेवहार मंत्रालया कडल्यान निमणें प्रमाणीकरण घेवचे आदीं तांची तपासणी आनी प्रमाणीकरण करपा खातीर गोंय सरकारान एक नवीन प्रमाण कार्यपद्दती तयार केल्या. परराष्ट्र वेवहार मंत्रालयान गोंयच्या प्रादेशीक पासपोर्ट अधिकाऱ्यांक राज्यभरांतल्या सरकारी दस्तावेजांचेर प्रमाणीकरण दाखले जारी करपाचे अधिकार दिल्यात. थळाव्या सक्षम अधिकाऱ्यान ऑपिस्टील वा ऑपिस्टील दाखलो तयार केल्यार कन्व्हेन्शनाच्या वांगडी देशांनी त्या दस्तावेजाचे परत कायदेशीर प्रमाणीकरण करपाची गरज ना अशें ह्या संबंदीत खबरीन म्हळां. ज्या देशांनी ह्या कराराचेर सयो करूं नात थंय वचपा खातीर दस्तावेजांचेर परराष्ट्र वेवहार मंत्रालयाचे प्रमाणीकरण गरजेचें आसा. दस्तावेजांची प्रामाणिकता आनी खरेपण तपासून घेवपा खातीर ऑपिस्टील वा अटेस्टेशन करचे पयलीं ते दस्तावेज जारी करपा संबंदीत राज्य वा केंद्र शासित प्रदेशांच्या प्राधिकरणा कडल्यान त्याचे प्रमाणीकरण करप गरजेचें आसा अशें ह्या संबंदीत खबरीन म्हळां. गोंय विभागाच्या पोस्ट ऑफिसाचे वरिष्ठ अधीक्षका वरवीं टपाल खात्यान गोंयांतल्या नागरीक आनी विद्यार्थ्यांक 2026-27 वर्साच्या राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या 2.5 अक्षर पत्रलेखन मोहिमेन वांटो घेवपाक आपयला. 31 ऑक्टोबर 2026 मेरेन उक्ती आशिल्ली ही वर्सुकी सर्त अ लेटर टू मदर अर्थ माय प्रॉमिस टू प्रोटेक्ट नेचर ह्या विशयाचेर आदारीत आसा. ही सर्त 18 वर्सां आनी 18 वर्सां वयर अशा 2 पिरायेच्या गटांनी विभागल्या. जाल्यार ह्या सर्ती खातीर नोंदी इंग्लीश, हिंदी वा खंयच्याय प्रादेशीक भाशेन सादर करूं येता. 31 डिसेंबर 2026 मेरेन ह्या सर्तीचो निकाल जाहीर जातलो. इत्सूक भाग घेवप्यांक आपल्या लागींच्या टपाल खात्या वरवीं वा इंडिया पोस्ट पोर्टला वरवीं नोंदणी करपाक मेळटली. हवामान. गोंय वेधशाळेच्या अदमासा प्रमाण आयज आनी फाल्यां उत्तर आनी दक्षिण गोंयान हलक्या प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. फाटल्या 24 वरांनी गोंयच्या कांय वाठारांनी हलक्या प्रमाणात पावसाची नोंद जाल्या. हवामान खात्यान आयज आनी फाल्यां खातीर पावसाची कसलीच शिटकावणी जारी करूं ना. खेळ. दादल्यांच्या क्रिकेटान गेल आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमाचेर चालू आशिल्ल्या मालिकेच्या पयल्या कसोटी मॅचीच्या दुसऱ्या दिसा भारतान यजमान श्रीलंके आड पयल्या डावान 460 धांवड्यो केल्यो. देवदत्त पडिक्कलान 167 धांवड्यो करून ताची पयली कसोटी शतक केलें.
के.एल. राहुलान 82 धांवड्यो जाल्यार ध्रुव जुरेलान 51 धांवड्यो केल्यो. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचें कामकाज थारोवपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची बसका 21 ऑगस्टाक जावपाची आसा. वास्कोन वर्सुकी जावपी श्री दामोदर सप्तक महोत्सवाक लागून येरादारी पोलिसांनी वेवस्थापन आनी पार्किंगाची व्यापक येवजण आंखल्या. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी शेनवारा मिरामार आनी बिचोलच्या गरजवंत लोकांक दुचाकी आनी 3 चाकी गाड्यांचें वांटप केलें. तांतयां दिवपी मादी कुल्लेक धरचे न्हय, तांकां परतून उदकांत सोडचे, जाका लागून तांची प्रजनन प्रक्रिया पुराय जातली अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. जाल्यार गोंय वेधशाळेच्या अदमासा प्रमाण आयज आनी फाल्यां उत्तर आनी दक्षिण गोंयान हलक्या प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयलें खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.